ते पळय कठोर, आतां पावस खूब आशिल्ल्या कारणान हांगा काँक्रीट घालूंक मेळना किंवां ते हेजें हें आसा पळय आमचे डामर घालूंक मेळना, सगळें ओलें आसा. ताका लागून आतां हे फीट हे होल्स आसात ते पॉटहोल्स आसात ते सगळे रुबल स्टोन घालून ताजेर आतां टॅम्पररी मेजर हें करपाचें आमी ठरयल्लें आसा, म्हणजे पीडब्ल्यूडी ठरयल्लें आसा. तें आमी आतां चॅक करपाक आयल्ले आसा आनी हांगासर एक्स एम एल ए आमचे जुजे फिलीप साहेबूय हांगा आयल्ले आसा, तांणीच चडशे हांगा पॉयंट आवट केल्ले आसा तांकां ते ताका लागून आमी हांगा आयल्ले आसात आनी आमी ते पीडब्ल्यूडी हांगा काम करीत आसात. पावस चड आशिल्ले कारणान काम करपाक अडथळो येता, किंवां आतां लेनी भितर आशिल्ले कारणान व्हडली गाडी हाडून हांगा रुबलस्टोन हाडून उबी पार्क करपाकूय प्रॉब्लम जाता, किंवां ट्रॅफीक प्रॉब्लम जाता हांगासर. ताका लागून पूण हळूहळू हें चालू आसा आनी डेली तांकां विचारलें हांवें पीडब्ल्यूडी, ते म्हणटा डेली आमी पॉटहोल जितले दिसता ते काडीत आसात, म्हणून कॉन्ट्रॅक्टर आनी ती गाडी सगळी तांचे चालूच आसता. आतां नॅशनल हायवे ज्या जे ज्युरिडिक्शन आसा ते पीडब्ल्यूडी ऑथॉरिटी आमी कळयल्लें आसा आनी ते काडटले. आतां चालू आसा, काम चालूच आसा तांचे एवरी डे, पूण हे पावसा लागून आमकां मदीं मदीं तांकां डिस्ट्रप्शन येता. 15 दीस जाले हांवें प्रेस कॉन्फरन्स केल्ले आनी प्रेस कॉन्फरन्स घेवन हांवें अल्टरनेटिव दिल्ले. तुमी जर काम सुरवात करना वो पॉटफूल तर काडना जाल्यार हांव एक रस्त्यार येतलो कितें करतलो. तेज्या पयलें आयज सकाळीं फुडें वचोन हांवें काल पीडब्ल्यूडी इंजिनियराक फोन केलो, मिस्टर नायकाक. तसोच आयज मामलेदार ऑफिसान गेलो, तसोच आयज हांव डेप्युटी कलेक्टर ऑफिसान गेलो. हें तेका सांगपाक जरी तर आयज हो तुमी हें पॉटफूल तर वास्कूचें काडनाय जाल्यार आमी बोबाट मारतले. म्हाका म्हणटा तें काम फाल्यांचें आयज काम करून जाता जाल्यार करपाचें. कोणाचें लायफ सेव जावपाक शकता वो लायफ सेव करपाक जाय जाल्यार मागीर कोणूय मोरोन कोण मागीर बोबाट मारप ना. सो ताका लागून आयज देखून वास्कूची मुनीस मेला सगळीं झाडां कातोली. हांवें लास्ट टायम सांगलें की कोणाकूय कावज काडचें पयलें हें पॉटफूल काडा म्हणून, आनी ताका लागून स्पेशली हांव मी दोगूच जाण येयल्या. कित्याक सुबेज जाण येयले जाल्यार म्हणटाले इंजिनियराक घेराव घायलो, कॉन्ट्रेक्टराक घेराव घायलो. घेराव कांय ना, आमी तांकां पर्सनली ह्या लुगाराचेर आपयल्या आनी ते पॉटफूल जे सगळे काडून लायल्या. इवन पी डब्ल्यू डी म्हणटा जे हायवेचेर जे पॉटफूल पडल्या ते आपणाक लागना, तो हायवे पळोवन घेतलो म्हण एकमेकाचे घालप ना. हे पी डब्ल्यू डीन मिनिस्टरांनी वो लोकलच्या ऑथॉरिटीन जे एम एल एनी येसले कावज घडचे पयलींच प्रिकॉशन घेवपाक जाय, आनी हें तर घेयना जाल्यार मागीर करून कसलो फायदो ना. कोणूय मरोन मागीर कितें केलो फायदो ना. ताका लागून हांवें स्पेशली आयज इंजिनियरांक, मामलेदाराक, तशेंच डेप्युटी कलेक्टराक वो पी डब्ल्यू डी इंजिनियरांक, कॉन्ट्रेक्टरांक हें आपयलें आनी इमिजिएटली करूंक लायलें, कंप्लीट करूंक लायलें.